Sopulvot, sodong raporos vorto, sorves porace mundir, soglia poros uns vorte, devacha dong razzuruia, tacha mundir anzumuia. Te vacha don grazuruia, tacha mundi ransumuia. Yami sacha bolidanan, baptista vas, yam chabawa chotmia pasota mi maguia, sorgin chabapan, takasa saja suk fao kurung, yami sacha bolidanan, ami maguia. Bapache, ani putache, ani povit atmeche navi. Amen. आमचे खातीर मरून पुनर्जीवन झाला त्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे आसू मोगाच्या भाव भयणांनो हे पवित्र तीन फावटी पोरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आणि एकामेका लागीं बक्षणे मागुया आणि सगळीं बराबर म्हणुया हांव पातकी स्वर पदवेदार देवा आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गिन्यान अनुसारून सांगता मनान चितून तोडा अनुसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भाग्यो सरान सांगवार मारिये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनोदी करात म्हणून प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोम्या काकलूत कर थोडो वेळ ओगीच रावन आमचे खासगी इंतेसांव बापा मुखार दवरुया प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुजेर विश्वास ठेवतल्यांक आमकां पवित्र स्नानाचे जोरीन तुवें नवी केलें सोर खोटेपणाचे जोयत व्हरूंक आमकां आदार दी आनी तुज्या आपुरबायेचे कृपा विश्वासीपणान आमी सांबाळूंक तूच आमकां बाळगून आनी मोयपासान राख म्हूण आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक धर्मदूतांचे आयते सवेले वाचप सिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणोवंक लागले कित्याक दिसपट्टे सेवेन तांच्या विधवांचेर विसोर पडटालो ह्या खातीर 12 जाणांनी सगळ्या सिसांची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हणलें देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वांटची सेवा आमकां बरी सोबना त्या पासत तुमी बाबा भयणांनो तुमचे मदल्या बरें मान आसलेल्या पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलेल्या 7 जाणांक विंचून काडात हें काम तांच्या हातांत सोंपोवचें आनीक आमी सगळो आमचो वेळ मागण्याक आनी देवाचें उतर परगटच्या कामाक लायतल्यो ही येवजण सगळे सोबेन मानून घेतली आनीक बाबार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या इस्तेवाक विंचून काडलो आनी ताचे बरोबर फिलिपाक प्रोकोराक निकानोराक तिमोताक पार्मेनासाक आनीक आंतुकीच्या नवशिसांक निकलावाक हांकां ताणी धर्मदूतां मुखार व्हेले आनी
मागणें करून तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिंपडत वेतालें आनी आनीक जेरुजाल्यांत शिसांची संख्या वाडत वेताली. पुष्कळ याज्ञिकांनी पुर्यान बाबार्थाक वेंग मारली. देवाच्या उतराक आमचो जबाब, जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती. सगळीं म्हणया, जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती. बऱ्या मनशान सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उलास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, दातारांची किन्नोरी धरून ताका सोदगीतां गायात. आमचो जबाब, जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें, सगलें ताचें कर्तृत्वां विश्वासपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपट भरला. आमचो जबाब, जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या माये मोगाचेर कोण विश्वास ठेवतात तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो, तोच तांकां दुकळाच्या काळार दाणो दितलो. जबाब, जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवून तुजी प्रिती. उद्गाराक उबी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोक्टा संसाराच्या रोसणारा जेजू दयाळ सोडवणारा, आमचे खातीर खुर्सार मेलो, मोहिमेन पुनर्जिवन जालो. हालेलुया, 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 सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू. जुआमा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सांज जातूर शीस दोर्या अशी गेले, एका होड्यार चढले आनी काफार नांवान वचूंक दोर्या उतरूंक लागले. जेजू तांचे सोरशी पावचे आदी काळोख जालो. जणजणीत वारो सुटलो आनी दोर्या उचामोड जावंक लागलो. सुमार 3-4 किलोमेत्रांची वाट ताणून काडटोस तांणी जेजूक दोर्याचेर चलता आनी होड्या लागीं पावता तो देखलो. तांकां भंय दिसलें, पूण ताणें तांकां म्हणलें, हांव तो भिवूं नाका. तेन्ना ते ताका होड्यान घेवंक करताले, पूण थंयचे थंय ते वेताले ते तोडीक होडें लागलें. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाच्या भाव भयणांनो, आदल्या करारान आमी नदर मारली जाल्यार दोर्या म्हळ्यार एक नोस्ट आनी उचामोळ दोर्या म्हळ्यार एक अदीक व्हड नोस्ट वो वायट अशें आमकां दिसता. आनी उचामोळ दोर्या फकत सर्वेस्परा देवानूच शांत करूंक जाता असलो समज आमकां आदल्या करारान मेवता. आनी अशें आसतना साम 77:17 पुस्तक आमकां शिकयता की देव उदका वयल्यान चलोन येता. द वे ऑफ द लॉर्ड इज टू द डीप सी एंड इज पाथ थ्रू ग्रेट वॉटर्स अशें बरयलेलें आमकां मेवता. देव उदका मदल्यांतल्यान चलून येता आनी देवाची पावलां समुद्राचेर आसा अशें बरयलेलें आमकां मेवता.
आनी अशें आसतना मोगाच्या भाव भयणांनो, आदलो करारचो समज म्हळ्यार फकत देवाच्यानूच उंचामोड दवरया, शांत करूंक जाता, देवाच्यानूच उदकाचेर चलून येवंक जाता. जाल्यार आयज नव्या करारान जेजू आपल्या शिसांक आपूण देवाचो पूत म्हणून दाखोवंक सोदता. आपूण इमानुएल आमचें मोदें देव, आपूण देवय सैमाचो म्हणून शिसांक रुजू करचे खातीर आमी आयच्या शुभ वर्तमानान पळयता जेजू उदकाचेरूय चलता, जेजू उंचामोड दोर्याय शांत करता. मोगाच्या भाव भयणांनो, खरेपणी सर्वेस्पर देव आदल्या करारान आसा, त्या देवाचो पूत जेजू म्हणून आयचें शुभ वर्तमान आमकां थावें करता. तो जेजूचे देवय सैम आयच्या दिसा आमी ओडकुया, ताच्यान उदकाचेर चलूंक जाता, ताच्यान उंचामोड दोर्या शांत करूंक जाता. हें जेजूचें दोय सोय ओळखूंक आमकां फाव ती कृपा दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. देवा उतर आमी घेतला, ताका आमी सबब दिला, सबब जावं दी जिविताचो भोगान केले भेटोवनेचो. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत ओंपता. बापा तुझे उतर मानता, मोगान तुका जिवीत ओंपता. म्हज्या भाव भयणांनो, हे म्हजे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आतांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचे बलिदान दोयेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आमी होगडायना जावच्याक, आनी सासाचे सुखाक आमी सलामती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच राखून दवर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पोर आतां उबारू. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाकाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली, तोच तो दुलोभ निरपराधी मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो, आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्लासा सगळो संवसार आनी सोर्गीचे सोल दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो तूं, सोर्गानी संसार उंसर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय, उंसर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या स्वैतात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरोंग सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोरेराचें हें रगत पातकाचें बोक्सळें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो जबाब दिवन बाबार्थाचो गूट परगटुया. सोमया जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एक कालसितले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटता.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडण्याची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेला आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती भाग्यवान सुजे सांगाती, भाग्यवान दोन भुतां आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमच्या सुरंडराच्या न्या मनान धरून ताणें शिकलेले प्रार्थना धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय जमकाय, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोचो गिरायज जाय जमकारी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बघस आनी आमकां चालीन पळोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोंडुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सोना काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात. वसन असा पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमचो सुरवंडार. या जेजूच्या जेवणांक आपयल्यान ती आमी सगळी सुभागी. आदाराक पाव, आदाराक पाव, जेदना कोस्तो मोजेर येतात, मोजेर येतात तेदना, तेदना मोजा. आदाराक पाव, आदाराक पाव, एम कोण मोजे लोडाय मानता आनी मोची शक्ती देवता. तेदना मोजा. आदाराक पाव, आदाराक पाव. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दोळ्यान तुवें आमची सोडवण केली तर दोळ्यान आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली, तशेंच ताच्या पुनर्जीवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटाक गीत गावया T37. T37. आंकवार माएक आमचे सांगाती गावया, राणी सोर्गाविले काल जाणतावन बोंदुया. नो मान, नो मान, नो मान मारिये,
No man, no man, Marie. No man, no man, Marie. No man, no man, no man, Marie.